आज तरुण बाळकान रॉंग मॅसेज लोकांच्या तोंडां म्हजे विशीं घाल्या ते बरोबर जाय. पयलीं म्हणजे आमी नंदी ताका कोंकणींत पाडप नंदीक हात लावन आमी महादेवाच्या दर्शनाक वतात. तातूंत आमच्यो संस्कृती भास खूब गोश्टी सांगितल्या आनी अशा वेळार सुदीन ढवळीकरा सारको मनीस दुनिया समर्थन करतलो हें बरोवप सुद्दां रॉंग. तो इंडिव्हिज्युअल प्रश्न आसा हो पक्षाचो सुद्दां प्रश्न ना. प्रत्येकान आपले इंडिव्हिज्युअल हातूंत प्रायवेट मेंबर्स कशें आसतात तशें एक हातींतलें आसता. दुसरी गोष्ट सगळे ओबीसी एसटी समाजातले लोक दिवाळी जाले नंतर पाडवो साजरो करतात आनी हाच्या बरोबर आमचोय समाज सामको मोठ्या दबाज्यान पाडवो समाज आनी त्या पाडव्याक आमी संदीची म्हणजे पाड्याची पुजा करतात, गायची पुजा करतात आनी त्या नंतर ताची मिरवणूकूय काडटात. वेल्ल्याचो संबंध हो त्याच हेतूंतल्यान येता हें खुबशे लोकांक खबर ना आनी त्या खातीरूच संस्कृतीक अडचण हाडपा सारके गोश्टी सुदीन ढवळीकार करूंक जायना आनी त्या खातीरूच हो जो पर्सनल ठराव आसा तो पर्सनल लेवलाचेर तुमी घेवपाक म्हणजे पॉलिटिकली ताका चालना दिवपाचें ना. पर्सनल लेवलाचेर कारण तुमच्यो तातूंत इलिगल गोश्टी करता हायकोर्टान एका कंप्लीट स्टे दिल्ली आसा आनी कंप्लीट स्टे दिल्ल्या कारणान ताचेर आमी चड उलोवप हें सुद्दां बरत न्हय. दुसरे आपांतान उलयले पूण दिल्लीन ताणें करूं ना हें पंजाबातूय करूं ना. तें पयलीं केल्या नंतर आमी किंवा काँग्रेसचे इतर जे हें आसा काँग्रेस स्वताचे तांणी जो बोवाळ घाला ती काँग्रेसचे इतर हातूंत ह्यो गोश्टी आसा इतर ना. कर्नाटकांत आसा इतर ना. बाकी कडेन इल्लिगल खूब चलता ताचेर हांव उलयना पूण ह्यो गोश्टी आमच्या संस्कृतीन आमच्या धर्मांत मोडना. ताका एक तर योग्य प्रकारे ताचें समर्थन आमी करतात. तुमचो आमदार आसा आनी तुमचो आमदार एनजीपी तुमकां एज अ सिनियर तुमी तसले गोश्टी म्हाका विचारनाका. हांवें तुका धर्माच्यो आनी संस्कृतीच्यो गोश्टी सांगल्या त्यो प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. ज्याची धर्म ज्याचो संस्कृती आसा त्या प्रमाणे प्रत्येकान वचपाचें. आमदार आनी पर्सनल